भारतीय जनता पार्टीचो तिकेटीचेर 2 पावट वासू मेंगांवकार हो MLA जालो. तेजे नंतर तिकेट चेंज जाली आनी सुभाष फळदेसाय हांगा दिली. तेन्ना वासू मेंगांवकार जो आसा ताका आज किसान मोर्चा अध्यक्ष केला इतल्या खातीर की एक तो किसान आसा स्वताक आनी ताजो बापूय जो आसलेलो मेंगांवकार होय किसान आसलेलो आनी किसाना बद्दल म्हणजे जे शेतकऱ्याचे प्रश्न आसा शेतकऱ्याचे अडचणी कितें आसा ह्यो तांकां चडांत चड खबर आसा अशें आमकां दिसलें. पार्टी दिसली आनी वासू कडेन जेन्ना उलयलें वासू तूं किसान मोर्चाचो अध्यक्ष जावपा जाय तूं आमी BJP परत येवपा जाय तेन्ना ते एकच उतरान तेणें हांव म्हणलें आनी मागीर पार्टीच्या लिडरांनी आमचे कडेन डिस्कशन केलें. हांव सांगें मतदारसंघाचो अध्यक्ष आसा आनी म्हाजे कडेन डिस्कस केलें आमचे बाकीच्या कार्यकर्त्यांक डिस्कस केलें आनी वासू घेवप काय ना हे हेजेर आमी सगळ्यांनी सांगलें वासू घेवपाक कांय हरकत ना. वासू भारतीय जनता पार्टीची तिकेटीचेर 2 पावट निवडून आतां तेजे तिकेटीचो प्रश्न आसा. तिकेट ही पार्टी लास्ट इलेक्शन जिखल्या तेन्ना कोणाक तिकेट दिवपाची कोण दावेदार आसा दावेदार खूब आसपाक शकता. दावेदारा भितर प्रश्न ना जर तिकेट फायनल लास्ट पार्टी घेता आनी पार्टीची तिकेट ज्या मनशाक दिता त्या फाटल्यान बाकी सगळे कार्यकर्ते काम करतात. काम करता इतल्या खातीर की पार्टीचो कॅन्डिडेट आमी जिखपा जाय. बाकीचे कॅन्डिडेट खूब आसतले पण जिखपा जाय हे कारण आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते काम करता. वासू मेंगांवकार आसा हो बरो एक थंड स्वभावाचो. वासू बद्दल कोणाक कांय हें ना. तेन्ना मनीस आपले अस्तित्व दाखोवन दिवपाचें आतां तेजी जबाबदारी आसा. किसाना खातीर तो कितें करतलो त्याच बरोबर पार्टीची जी सुत्रां म्हणजे किसान मोर्चा म्हणून पार्टीची संघटना आसतली ते संघटने तो बरोबर घेवन कशें काम करता हें तेजेर अवलंबून आसा. म्हाका तरी गॅरंटी आसा की तो करतलो आनी ताका आमी आमचो सगळ्यांचो पाठिंबो आसा. हे जाली वासूची बद्दल. जेन्ना तुमी म्हणटा की सांगे मतदारसंघाची जबाबदारी एज अ नवनाथ नायक तुमी ह्या वाठारांत खूब वर्सां काम केलीं. ZP आशिल्ली तुमी. आतां ह्या येणाऱ्या काळाक जेन्ना इलेक्शनाचे आमी बद्दल उलयतले तूं दावेदार आसा 22 असेंब्ली इलेक्शन जावपाचें आसा. काम करता राजकीय क्षेत्रांत काम करता ताका प्रत्येक मनशाक दिसताच आपूण पंच जावचो सरपंच जावचो ZP जावचो आमदार जावचो चीफ मिनिस्टर जावचो आमकांय अपेक्षा आसा. पण जेन्ना लोकां कडच्यान जो सपोर्ट मेळटलो लोक जेन्ना आमकां नांव घेतले तेन्ना आमी तेजेर विचार करूं शकता. बेश्टोच हांव एक दावेदार अशें म्हणलें म्हणून जायना. काम करपाची पद्दत आमची जे आमदार आसलो अथवा नासलो आतां जिल्ला पंचायतीचेर 2 पावट निवडून येयलो. हांव 5 वर्सां अध्यक्ष म्हणून म्हाका सावथ गोंयांत कोणूच उरलो ना. हांव 5 वर्सां अध्यक्ष म्हणून काम केलें. लास्ट टायम मागीर तिकेट काडली कित्याक लागून काडली ती म्हाका खबर ना. पूण हांव काम करीत आसा आज पर्यंत पार्टीचें काम करता. जेन्ना पार्टी दिसले जाल्यार लोकांकय दिसूंक जाय हो बाबा कॅन्डिडेट फीट आसा हो काम करपाक शकता लोकां खातीर. जेन्ना प्रत्येक मनशाक तुमी विचारलो प्रश्न बरो म्हणजे MLA स्वताक जावप हांव MLA अशें जावपाचो अशें म्हणपाक शकना कारण लोकांक दिसूंक जाय हो मनीस आमचे खातीर काम करूंक शकता. जेन्ना आमदार जाता तेन्ना तो सगळे लोकांचो आमदार आसता. एक खंयच्या पक्षाचे तिकेटीचेर निवडून येता पण जनतेची सगळी जनता जी आसा ती त्या आमदाराची आसता. अशें म्हणून त्या आमदारान जर काम केलें जाल्यार त्या मनशाक फुडें लोक चान्स दिता. लास्ट जेन्ना तुमी एक क्वेश्चन विचारता तुमकां जेन्ना मनोहर म्हणजे लेट भाई मनोहर पर्रीकर म्हणटा आमी तेतूं भितर आनी जो आतां सद्याक प्रेझेंट चीफ मिनिस्टर आसा प्रमोद सावंत कितें डिफरन्शिएट आसा लोकांची काम करपाची बद्दल स्टायली ज्यो आसा तुका दिसना खंय तरी ह्या वाठारांक जो फोकस मनोहर पर्रीकर घालतालो खंय तरी कमी पडटा प्रमोद सावंता कडल्यान. पळय कशें आसता प्रत्येक मनशाचो स्वभाव वेगळो वेगळो आसता. भाऊसाहेब बांदोडकर जेन्ना चीफ मिनिस्टर पयलो गोंयचो आसलो तेजे लोक आजून आठवण करतात. म्हणजे भाऊसाहेबाची बरोबरी आमी करूं शकता काय ना आनी करपाक प्रयत्न करप. आज मनोहर पर्रीकर आमचे फुडें तेन्ना मनोहर पर्रीकर काम बरो करतालो सगळ्या लोकांनी ताका विरोधक सुद्दां ताका मानताले. आज तेजे बरोबर तेजे लेवलाक प्रमोद सावंत करतलो काय ना. प्रमोद सावंत सद्याक नवीन आसा आनी प्रमोद सावंत आतां जी सुत्र चलयता म्हणजे जे कठीण काळा भितर जेन्ना प्रत्येक वेगळे वेगळे काळ आसता त्या काळा भितर ते भशेन काम करपाक पडटा. परिस्थिती प्रमाणे सगळें वागपाक पडटा. आज प्रमोद सावंताली स्टायल वेगळी आसतली पण तो प्रयत्न करता की मनोहर पर्रीकराच्या पावलाचेर पावल दवरून काम करपाचो तो प्रयत्न करता. एखादे बाकीच्या जनतेक तो रॉंग दिसपाक शकता थोड्यांक सारकें दिसपाक शकता पण काम करपाची पद्दत जरी वेगळी आसली पण लास्ट आमची कशा पार्टीचो एक एजेंडा आसता ते एजेंडा प्रमाणे त्या मनशान काम करपाचें आसता. स्वताच्या बुद्दीन सरकार म्हणून तो चलयतलोच पण जेन्ना पार्टीचे थोडे नेम आसतात ते घेवन फुडें वचपाक पडटा. सांग्याचे बद्दल उलयता जाल्यार जेन्ना लास्ट टायम तुमचो MLA आशिल्लो आतां अपक्ष उमेदवार जो निवडून येयला प्रसाद गांवकर
काम करपाचे स्टायलीचेर कितें उलोवपाचें आसा कशें तरेन काम करपाची कशें आसा, काम करपाची जी तळमळ आसपा जाय. जेन्ना आपूण खंयच्याय क्षेत्रांत आमची एक देवळाची जरी कमिटीचे तो आसलो, तेका त्या देवस्थानाचे फुडें कशें आपूण काम मारतलो, ही जर ताका तळमळ असली जाल्यार काम करपाक येता. हांव दुसऱ्याचेर उलोवपाक शकना, कारण प्रसाद गांवकार आसतलो, बाकीचे आनी कोण आसतले, म्हाका तेंचेर उलोवपाचें ना. सुभाष फळदेसाय जेन्ना आमदार आसलो तेजें काम करपाची स्पीड वेगळी आसली. आतांचो आमदार आसा तेजी पद्दतीन काम करता. कशें आसता, जे प्रत्येक मनशाचे वेगळे वेगळे विशय. आतां ताका सर्टिफिकेट लोकांनी दिवपाची, जो कोणें काम केलां. सुभाष फळदेसायान काम केलें त्या टायमार तो दुसरे कडेन डिफीट जालो. तो काम करून सुद्दां डिफीट जालो, हेजो अर्थ म्हाका असो कांय समजना. म्हणजे कामां पावती मेळटा काय सभाव पावती मेळटा काय बाकी आनी कितें मेळटा. म्हणजे म्हाका दिसता हांव 4 फावटी इलेक्शन लढयलें, हांव 4 फावटी जिखलो. म्हाका केन्नाच लोकांनी तुमी आसता तुमकां खबर आसतलें मी केन्ना म्हणजे कोणें टेकळी केली जावं कितें केलें. आमी आमचे पद्दतीन लोकांचें काम करपाक ते करताले. आतां हे आमदारान केलें ना, ते आमदारान केलें, कशें आसा त्या टायमार ती कामां भाऊसाहेब बांदोडकरा टायमार आमी शाळा सगळ्यो शाळा बांदल्यो. शाळा बांदले उपरांत शाळा चलोवपाचें काम म्हणजे शाळा अपडेट करपाचें काम मनोहर पर्रीकारान केलें. तशेंच म्हाका दिसता चडांत चड आमी लक्ष खंय दिवपा जाय एज्युकेशनाचेर. आमची वीज उदक हेजेर खूब लोकांचो प्रॉब्लेम, लोकांक त्रास जाता. हे जर प्रॉब्लेम सॉल्व केले जाल्यार आमी गोंय स्वतंत्र आसा अशें समजप येता. म्हणजे आमची कांय अडचणी आज म्हाका एक दिसता आमचे डॅम जे आसा साळावले डॅम, हे डॅम बांदले आनी डॅम ह्या सांगे मतदारसंघात त्याचे 5 पयशांचो फायदो ना. हांव कालच एक मनशा कडेन विशय केला की आमकां ह्या खातीर कितें तरी करपा पडटलें. सरकाराक आमी जाग करून दिवपाची गरज आसा, कारण आमची शेतकरी जे आसा हे सायडीन म्हणजे हे आतां हांव ज्या जाग्यार उबो आसा हे मोळ एक अपरामेत दिले लोकांक. ह्या अपरामेतां एक कसलें पीक काडपाक मेळना, कारण ताका उदक ना. उदक सगळें सावथ गोंया पावता सोडून सांगे. म्हणून आमकां तेजेर एक म्हाका दिसता सरकारान तेजेर एक विचार करपाक जाय की डॅमा खातीर त्या सांगकारान केला आनी त्याच सांगकारांक पिवपाक उदक ना आनी एग्रिकल्चर करपाक उदक ना. मागीर तेजेर एक कॅनल जर असोय काडलेलो जाल्यार म्हाका दिसता आमचे सगळ्यांचे नेत्रावळी पर्यंत हो प्रश्न सुट्टालो. आतां त्या टायमार ते आमदार जाले, त्या आमदारान ते प्रश्न मांडून ते खरें म्हळ्यार गाडीक लावपा जाय, पण ते जालें ना. ज्या मुद्द्यार तुम्ही उलयला, तुम्ही खूप टायम ह्या सांग्याचो वाठार तुमचे कडेन आसलो, MLA आसूं तुमचो, गव्हर्मेंट तुमचोय फेलियर खंय तरी आसा ह्या बाबतींत जे तुम्ही मुद्दे उलयला. म्हाजी प्रयत्न आमी जिल्हा पंचायती थाराव घेवन धाडले. बाकी कडेन पंचायत सरपंच आसलो त्या टायमार आमी गेले, पण ते थाराव पाठपुरावो करपाक आमचे जे MLA आसलेले तेंचे खरें म्हळ्यार करपाक जाय. हांव कोणाचे आरोप करना, स्वताक जे MLA जाले तेंचे ते खरे शेतकरी आसलेले, शेतकऱ्याक तांकां खरें म्हळ्यार जाल्यार जे सगळ्यां खातीर काम करपाची खरी गरज आसलेली, पण ते आज जालें ना. पण म्हाका हेजे फुडें तरी ते जावपा जाय. MLA जरी कोणी खंयच्या पक्षा आसलो जाल्यार त्या पक्षाक अपक्ष आसलो, MGचो आसलो, काँग्रेसीचो जालो जाल्यार सरकार जरी कोणालें आसलें जाल्यार तेजो रायट आसा, ताका लोकांनी निवडून दिलें आसा, त्या लोकां खातीर काम करपाचें आसा सरकारान. ते सरकार कोणा आतां सांगलें सरकार आनी पब्लीक ही लास्ट सरकार आली, तो कोणूय MLA आसूं. MLA पळयनासतना लोकांक पळोवन काम करपाचें.